शेखर गोवा यूट्यूब चॅनल हांव आतां खोर्ले म्हापसा. काल हांगासर हांवें व्हिडियो केलेलो, तेज्या पयलीं व्हिडियो केलेलो. उदीक भरता आनी लोकांच्या शॉपांनी उदीक वयता, तशेंच रस्त्यार उदीक भरता, ह्या सायडीक भरता तशें ह्या सायडीक भरता. आनी हे दिसांनी चालू जालें, पावस पडलो काय उदीक भरतालें. आयज हांगासर एक्शन जाल्लेली आहा, हे पळय काम चालू आहा. आनी गटरां पळय कशीं आहात ती, कशी चॉकअप जालेली आहा. आता काम चालू आहा म्हापसा म्युन्सिपाल्टीचें. म्हापसा म्युन्सिपाल्टी मारा हे पळय पळय गटरां खंय चॉकअप जाल्या ती. भितर चडश्यो बाटल्यो आहात खंय पोंदाक. एक बरें काम जालां, कित्याक हांगासर पावस पडलो काय उदीक भरतालें, पावस पडलो काय उदीक भरतालें. ह्याच एका सिजनाक म्हाजे 3 व्हिडियो जाले हांगासर खोर्ले म्हापसा. हांव आतां खोर्ल्या, म्हाज्या फुड्यान परतो एकदां अमय कोरगांवकर सोशल वर्कर आनी तशीच तेजी मिसेस आहा, ती वॉर्ड नंबर 18 खोर्ले कावन्सिलर आहा. अमय, काल आमी हेजेर व्हिडियो केलेलो हांगा उदीक भरता म्हणून, आनी म्हाजे हेजेर ह्या फावटीक 3 व्हिडियो जाले, 3 काय 4 जाले दिसता कितें. आनी उदीक पावस पडलो काय उदीक भरताले. आयज एक्शन जाल्या. नमस्कार. आता काल म्हाका दिसता तुमी एक 3-4 फाटी तरी शेखर नायक यूट्यूब चॅनला वचून हो व्हिडियो तुमी हेतून हायलायट केल्लो हो विशय आसलेलो. सो काल हांवें म्हटलेलें की एका मशिनरी न्ही, एका मॅन पावराची गरज आसलेली. सो आयज आमकां एक म्युन्सिपाल्टीसून चेअरपर्सन JE आनी आमचे इंजिनियर ME1 हांच्यांनी एक 3 लेबर धाडलेले आनी एक आमच्या वॉर्डाचो जो ऑल्टरनेट डे आमकां येता. सो मेळून 4 लेबरान आतां हे मॅन्युअली काम चालू केलां. तुमी पळोवंक शकता की कारण हेजे हांवें तुमकां म्हटलेलें की ही जी माती वरसून येयला ती वरसून येवन सारकी भरलेली आसा. कितको पळय तेजो हो जो मनीस आसा पळय कितको डेप्थ आसा तो पळयात. कमरेकून वयर इतको खोल आसा हो हे गटर. आनी तुमी थंयसर पळोवंक शकता नी आतां तरी तुमी थोडे काडून नी कडेन पावले. नीच्या सकयल इतके वयर इतकोच म्हाका दिसता नीच्या सकयल मेरेन इतके डम जालेले. तितून प्लॅस्टीक आसा म्हण, माती आसा म्हण, बाकीचे हे रितर. हांगा तुमी पळोवंक शकता की कारण मेन हो डेप्थ आसलेलो हे PWDचे पायप आसा. तसोच हो केबल जो आसा तो BSNLाचो आसा आनी हो केबल खंयचो इंटरनेटाचो आसा. सो हेतून कितें जाता हांगा येवन शिरकात जाले. सो हेजें आतां कारण हो कंप्लिटली डिसील करपाची गरज आसलेली. हे आमी मारून पयलीं आमी म्हणटाले. सो आतां ही कंटिन्यू आतां एक्चुअली 12 तांकां हे आसलेलो कंटिन्यू तांकां 2 मेरेन हे कित्याक हो मेन रस्तो आसल्या कारणान तांकां म्हटलें काम कंटिन्यू करा. आनी तशेंच आतां CP मॅडमीक सुद्दां आतां परतो कॉल केल्लो की आमकां एक सेकेंड टीम अरेंज करची की जाणे करून हें कंप्लीट काम आयजूच जावंक जाय, कित्याक ही प्रायोरिटीचेर करपाची गरज आसा. आनी हितून जेणे करून लोकांचो हो जो प्रश्न आसा म्हणजे लोकांक इनकन्विनियंट स्पेशली पेडेस्ट्रियल आसा तो हो प्रश्न सुटपाची गरज आसलेली. सो ताका लागून एक आमची आनी एक रिक्वेस्ट आसलेली की परत एकदां सेकेंड आतां तेणें इन्शुरन्स पळयता म्हणून सांगला सेकेंड एका आनी एक कोण हाडूंक मेळटा जाल्यार पळयता म्हणून सांगला. आतां आमची चेअरपर्सन मॅडम प्रिया मिश्रा सकाळची येवन तेणें सुद्दां पळोवन गेला. तशेंच आमचे PWD रोड डिपार्टमेंट AE आनी JE अपूर्वा. सो तेंच्यांनी सुद्दां पळोवन गेला. रिगार्डींग स्पीड ब्रेकराचेर सुद्दां आमी उलयल्ली. सो हो रॉंगली प्लेस आसा म्हणून की हो आसा तसो थंयसर परत रिस्टोर करचो. आनी हो जो इतको हायटेड जाल्लो आसल्या कारणान लोकांक हो इनकन्विनियंट फेस जाता. पोंदसून लोकांची गाडयो लागता आनी स्पेशली हे वॉल्तार आसल्या कारणान हो ब्लायंड स्पॉट जाता. सो स्पीड ब्रेकराचेर गाडी अनइवन जाता. सो तेजेरूय आमी हेजेर तो परत दुसऱ्या कडेन हो काडून दुसऱ्या कडेन रिइन्स्टॉल करतले म्हणून अशें आमकां AEन PWDन आश्वासन दिलां. आमच्या बरोबर आहा सावयो पिंटो जे तेंचें घर आमचे हे फाटल्या बाजूक दिसता ते तेंचें घर आसा. आनी जो मेन जो हांकां जो सगळ्यांक चड जो त्रास जातालो की आमचे सावयो बाबाक, कित्याक तेंच्या ह्या दुर्गांचो हेतूनसून उदक भितर वतालें कंपाउंडानसून आनी तितूनूय तेज्या बरोबर कचरो सुद्दां वतालो. सो आमी जाणून घेवपाक प्रयत्न करूया सावयो बाबा कडल्यान. आयज जें काम चालू केलां तें हांव व्हेरी हॅपी अबावट इट. चड करून मिडिया तुका लागून ते काल व्हिडिओ जाला ताका लागून आयज अर्जंट तेंच्यांनी काम हातीन धरलो आनी कॉमेस केला. म्हाका खूब प्रॉब्लम जाला 2-3 म्हयने जाले. हे गटर ओपन करूंक नासले ह्या पावसान आनी सगळे जे उदीक येताले ते सगळे आमच्या कंपाउंडान भितर वयताले. खूब कचरो आमच्या कंपाउंडान भितर एकठांय जाला. हेणे 2 दीस म्हाका लेबर दिला आनी कचरो काडला. परत आतां कालच्या उदकान परत आतां कचरो सगळो भितर गेला. पूण आतां म्हाका दिसता हें काम केलेल्याक मातशें तरी बरें जातलें आनी हांव म्युन्सिपाल्टीक आनी सगळे डिपार्टमेंटाक सांगूंक सोदता की सगळ्यांनी आपण एकठांय जावन काम करूंक जाय.
ओके थँक्यू. बरोबर. आम्ही